नमस्कार. हांव डॉक्टर एम बी प्रभू. तुमचे एक स्पेशल विनंती घेऊन आयिल्लो आसा. ती म्हणजे आमचे पर्तकाळी जे ज्योतम मठ आसा ताका 550 वर्सां पुरी जाल्या आनी त्या 550 वर्सां पुरी जाल्यात ताज्या खातीर आमचे परमपूज्य स्वामीनी एक वेगळीच कार्यक्रम योजिल्लो आनी तातूंत मेन म्हटल्यार 550 कोटी राम नाम जप, श्रीराम जय राम जय जय राम हो जप कंप्लीट जालो. 550 कोटी आमी विचार सुद्दां करूंक शकना की इतको जप जावं शकता काय म्हणून. पण तांच्यांनी जे मनान हाडले आनी सगळ्या लोकांनी ते आयकून केलो आनी आज 550 कोटी जप केलो. ताजे उपरांत आतां कार्यक्रम जो 550 जो आसा पर्तकाळी मठान तातूंत सुरवात म्हटल्यार भद्रीसून रामाचो रथ सुरू जालो. सगळ्याक भोवून गोंयान 23 तारखेच्यान सगळ्या गोंयानूय भोंवलो आनी तो पर्तकाळी आयलो. ताजे उपरांत हांगा 550 हवनां विचार सुद्दां करूं शकना. 55 हवनां पर डे अशे 10 दिसांक 550 हवनां पर्तकाळी जातली आनी ती गोंयान सगळ्या लोकांच्या हे नशिबान आमचो योगायोग हो. आमचे नशीब हे की आमच्या ह्या पिडयेक हो पळोवंक मेळटा. हो योगायोग परत असो येना. जशे महाकुंभाक जो योगायोग ह्या आमच्या पिडीक मेळ्ळो, म्हणजे आमची ही पिडी जी आहा किंवा सद्याची जी जनरेशन्स आसात तांकां तो महाकुंभाचो थंय पाणयान भितर वचून ते स्नान केल्या उपरांत जी वेगळी उर्जा एनर्जी प्रत्येकानी जी अनुभव घेतलो ताच्या कितके तरी पटीन ह्या 550 हवनाची उर्जा पर्तकाळी तयार जातली. ती उर्जा सगळे गोंयभर भारतभर ताजो एनर्जी तयार जातली, दैवीक एनर्जी. आनी आमी नशिबवान हा गोंयकार की आमच्या गोंयान इतक्या लागीं जस्ट 70-80 किलोमिटराचेर हे पर्तकाळी मठ आसा. थंय हे हवनां जातली. त्या हवनांत प्रत्येकानी सहभाग घेवचो. 10 दीस आमी 10 दिसांक खूब कडेन भोंवतात. 28 तारखेक सुरू जातलो कार्यक्रम, 7 तारीख पर्यंत टायम आहा. 10 दिसांक आमी जळीमळी भोंवतात. तेन्ना म्हाजी कळकळीची विनंती आहा तुमकां सगळ्या गोंयकारां कडेन, तुमी कान्या कोपऱ्यांतसून आपल्या घरच्या भुरग्या बाळांक जाणट्यांक घेवन थंय एक दीस तरी थंय दर्शन घेवन थंय रावून ताजी उर्जा आत्मसात करप आनी ताजो स्वता खातीर फायदो करून घेवप. हो फायदो कितें पर्तकाळी मठाच्या खातीर न्ही, पण पर्तकाळी मठाच्या स्वामींचे जी विचार आसा की ही उर्जा तयार जाल्यार ताजो फुडें सगळ्या संवसाराचेर बरो परिणाम जावचो. आनी ही सादी हवनां न्ही, तांच्यांनी थरयली जी वेगळ्या लेवलची हवनां थंय जी जातली, विचार करूं शकना इतकी एनर्जी तयार जातली. ती एनर्जी आमकां कांयच करिनासतना फक्त थंय भेट दिवन थंय वचून येवन जर एनर्जी आपल्या स्वताच्या भुरग्यांक आनी जाणट्यांक आनी सगळ्यांक जर ती उर्जा घेवन आमी येवन परत आमकां जर बऱ्या तरेचे आरोग्य, आयुष्य, शांती, समाधान आनी संरक्षण लाभूंक जाय जाल्यार गोंयकारांनी प्रत्येकान थंय भेट दिवची ही म्हाजी कळकळीची विनंती आसा. तशेंच ह्या देवळाचो तुमी येवन जर पळयतात जाल्यार कायापालट जाल्लो आहा. पर्तकाळचो मठ जर तुमी पयलीं पळयल्या आनी आतां तो मठ ज्या तरेन केल्या डिजायनींग, जी स्वामीचो विचार थंय आसा, ट्रेडिशन तशें दवरून ताका जो रूप दिल्या अनबिलिवेबल. ते पळोवपाक प्रत्येकानी थंय येवचें. पळयना बरोबर दोळे दिपकून वतले. आनी तातूंत आनी एक गोश्ट म्हणजे रामाची मूर्त, 77 फुटाची मूर्त. म्हाज्या दृश्टीन तरी खंयच ना जगाचेर इतकी मोठी रामाची मूर्त थंय उबी जाता. आनी हेजी स्टॅच्यू जो उबो जाता ताचें इनॉग्रेशन करपाक आमचे प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया श्री नरेंद्र मोदी जी येतात. आमचे भाग्य गोंयकाराचे की अशा मुर्तीचं उद्घाटन आमच्या प्रायम मिनिस्टराच्या हातान जाता. आनी ते पळोवपाक सगळ्यांनी येवपाक जाय काना कोपऱ्यांतसून. त्या दिसांनी गर्दी आहा, त्या दिसांनी म्हाज्या दृश्टीन जाणट्यांनी बिणट्यांनी न आयल्यार जाता, भुरग्यांनी न आयल्यार जाता, ल्हान भुरग्यांक बी घेवन. पण बाकीचे जे 28 तारखेच्यान 10 दीस जे कार्यक्रम आसा, हवनाचो कार्यक्रम आनी वेगळे वेगळे
सांस्कृतीक कार्यक्रम जे आसा ताका भाग घेवकूच जाय अशें म्हाजे भितरसून मनानसून इच्छा आसा आनी म्हाजो लोकांचो कळकळीचो असो साद आसा की रावू नाकात, हो योगायोग परत येवपाचो ना. एकदां नशिबान एकदांच येता आनी गोंयकाराच्या आमच्या पिढयेक हो एकदम बऱ्या तरेन आमचे महाकुंभ जालो आनी हो दुसरो जी एनर्जी उर्जा घेवपाक प्रत्येकान येवचें अशें म्हाजी मागणी आसा. तशेंच आनी एक तुमकां सांगपाक, जांकां येवंक मेळना जर तांकांय स्वामीन एक वेगळीच अरेंजमेंट केल्ली आसा, मठान वेगळीच अरेंजमेंट केल्या. म्हणजे ही सगळी जी गोश्ट थंय घडटली, 10 दिसाचे जे कार्यक्रम जातले ताचे लायव्ह टेलिकास्ट प्रुडंट मिडियाचेर जातले. तेन्ना तुमचे लायव्ह फेसबूक म्हणा आनी कितें आसा ताजेर तुमी हे पळोवंक शकताले. ताजी डिटेल तुमकां फुडें मेळटली. ते जांकां शक्यच ना जाल्यार तांच्यांनी घरा बसून, शक्य ना तांकां म्हणटा, जांच्यांनी शक्य आसा आनी कशें शक्य करा आनी थंय येयात. पण जाका शक्य ना ताका ही अरेंजमेंट हा प्रुडंट मिडियाचेर तुमी लायव्ह सदां पळयात. थंय कितें जाता, कितें घडटा हे 10 दीस पळोवंक मेळटलें तुमकां. ते मात चुकोवं नाका पळोवपाचें.